सुरुवात एक गीत घेऊया. A13 पेज 6. A13 पेज 6. सगळी उबी रावया. एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो भावार्थ, एकूच आमचो बावतीस, एकलोच आमचो देवबाव, पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या बांदपासान सगळीं एकूच जावच्या आमकां आपोवन हाडल्या, देखून आमी गायता. एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो भावार्थ, एकूच आमचो बावतीस, एकलोच आमचो देवबाव. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणो, आयचो विशय आमकां किरीत भाशेन आमचे क्रिस्ती जिवीत जेजूंत एकवटून जेजूचे नीज खरें गोवाय जावंक आमकां उस्कायता. जेजूची ओळख घेवप आनी जेजूचे ओळखीन जिवप हें आमकां खंय मेवतलें. आख्खें पवित्र पुस्तक आमकां जेजूची ओळख दिता आनी ही पूर्ण जेजूची ओळख घेवन ताजेच नीज परगटणार जावंक आमकां आपयता. पूण क्रिस्ती जिवितांत आमी जियेता आसतना अशें करूंक आमी फाटीं उरल्या, चुकल्या, पडल्या म्हूण ओळखून घेवन दूख धरून बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासोत बागेवन सदांच सांकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावोवं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. Krista काकलूत कोर, Krista काकलूत कोर, Krista काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. बापा सुर्गींच्या आनी पृथ्वींच्या दोनया, तुज्या पुता जेजू वरवीं कालत्या काळजांक तूं तुजी ओळख दिताय. आमी तुका दिसान दीस ओदीक ओळखूंक आनी तुवें उगडापे केल्ले गूढ ओदीक खोलायेन समजूंक किरीतपणी तुजे जाणवायेचो आदार आमी मागता. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणांच्या सासणांक. आमेन. दोन दुताच्या इतिहासावेलें वाचप. त्या शारांत शुभ वर्तमान परगटून जायते सीस केल्या उपरांत पावलो आनी बार्नाबास लिस्त्रेक, इकोनियमाक आनी आंतोकियेक परतले. तांणी सिसांक गोठाय दिली आनी बाबार्थाक तीर रावात म्हूण सांगलें.
देवाच्या राज्यान भितर सरूंक जायते कोस दोग आमी सोसूंक जाय अशें ते म्हणटाले. दर एके पवित्र सभेक तांणी जाणटे नेमले आनी मागणी आनी उपास करून ज्या सोमयाक तांणी बाबार्थान मानून घेतलेलो त्या सोमयाच्या आदीन तांकां केले. पिसिदिया प्रांतांतल्यान ते पांफिलियेक पावले. पेरगांत देवाचें उतर परगटोच ते अंतालियेक देंवून गेले आनी थंय तावन तारवार बसून ते अंतोकियेक पावले. ह्या शारांत तावन ते भायर सरलोले तेन्ना तुमच्या बावार्थ्याच्या जोम्यान पावलूक आनी बार्नाबासाक तांणी आतां सोंपयलेल्या वावरा पासत तांकां देवाची मोजत मागून तांच्याच हातान घाले. हांगा पावतोच तुमची पवित्र सभा तांणी जमयली आनी आपणा वरवीं देवान केल्ल्या तितल्यांची खबर तांकां दिली आनी कशे भाशेन विदेशांक ताणें बाबार्थाचें दार उगडलें तेंवूय बी तांकां सांगलें. शिसां बरोबर ते थंय जायतो काल रावले. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुज्या हाताच्या रोचनाचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलोय म्हणुया. तुज्या हाताच्या रोचनाचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलोय. सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकान शेक प्रितुमेचेर कितलें व्हड तें नांव तुजें. मोलबा परस उंचली तुजी मोहिमा. ल्हान भुरगीं दुदाचीं बाळां लेगून आपले जिबेन करतात तिची स्तुती. जबाब. तुज्या हाताच्या रोचनाचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलोय. मळप तुज्या हाताचें काम. हांव पळयन जाल्यार तुवें थंय लायलोल्या चंद्र नखेत्रांची नदर घाल्ली जाल्यार मनीस कोण गा. तुवें ताचो उगडास करच्याक आदावाचो पूत कोण. तुवें ताची पर्वा करच्याक. जबाब. तुज्या हाताच्या रोचनाचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलोय. तरी आसतना तुवें ताका देवदूता परस मातसो सकला दवरलाय. मोहिमेचो आनी तेजाचो मुकुट ताच्या माथ्यार घालाय. तुज्या हाताच्या रोचनाचेर ताका अधिकार दिलाय. आसा तितलें तुवें ताच्या पांयां तळा दवरलाय. जबाब. तुज्या हाताच्या रोचनाचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलाय. उद्गाराक उबी रावया. Sorvesporak soy sorvespora. Sorvesporak soy. स्वताचो आत्मो म्हजे विशीं साक्षी दितलो आनी तुमी म्हजे गवाय जातल्यात म्हणटा सोमी. Sorvesporak soy sorvespora. Sorvesporak soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुआवा पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. पूण आतां हांव म्हाका पाठयला ताजेशी वेता. तरी तुमी खंय वेता काय म्हूण तुमचे भितरलो एकलोय म्हाका विचारिना. पूण हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात देखून तुमचीं काळजां कोंतीन भरल्यांत. तरी आसता हांव तुमकां सोत सांगतां. हांव गेलो जाल्यार तुमकां आदावाचें. हांव वचना जायन जाल्यार शारोती तुमचे थंय येवचो ना. पूण हांव गेलो जाल्यार ताका तुमचे थंय धाडटलो आनी तो येतलो तेन्ना पातोक कोणें केला
देवाक मानता तें कोणें केलां आनी देवाचो निर्णय कोण हें सुगोट दाखोवन तो संवसाराक गुन्यांवकार करतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणो, आज आमी नियाडाच्या 5व्या दिसाक आसा आनी ह्या 5व्या दिसाक आमचो नियाड ह्या विशयाचेर जातलो. भावार्थ शेडमोडो जाल्लो तांची उमेद वाडोवन जेजूचे आमी गोवाय. भावार्थ म्हणजे कितें आनी केन्ना भावार्थ शेडमोडो जाता ह्या दोन विचारांक आज आमी जबाब दिवंक गरजेचें. हेब्रेवांक बरयल्ली चीट आवेसवोर 11 पयल्यो त्यो 10 वडींनी आमकां असो जबाब मेळटा. भावार्थ म्हणजे म्हाका दिसना त्या वेळार, म्हज्या मनाच्यान आटापूंक जायना ते घडयेर, म्हज्या चालत्या मनान समजून घेवंक जायना ते गूट हांव भावार्थान ओडकोतां आनी मांडून घेतां. म्हणजे सोर बलिश्टाची पदवी आनी शक्ती म्हज्या जिवितांत हांव ओळखून घेतां. हो जावन आसा भावार्थ. आतां बाबा भयणो, भावार्थ शेडमोडो केन्ना जाता? ज्या वेळार हांव सोर बलिश्टाचेर पातयेवंक ओ ताज्या आत्म्यांक म्हज्या जिवितांत वावरूंक दिना तेन्ना आमचो भावार्थ शेडमोडो जाता. थोडेशे उदाहरणां आज आमी घेवया. पयलें उदाहरण, एक दीस रातच्या 3ऱ्या पारार जेजू दर्याचेर चलत शिसाशी येतालो आनी पेद्रून जेजू कडकल्या उपरांत पेद्रून म्हणलें, सोमिया, तूं जाल्यार म्हाका उदकाचेर तुजेशी येवंक आज्ञा कर. आनी जेजून म्हणलें, यो. आनी ज्या वेळार पेद्रू दुबावलो, ताजो भावार्थ आल्लो, पेद्रू बुडूंक लागलो. सोमियान हात पाठोवन पेद्रूक धरलो आनी उखल्लो. बाबा भयणो, आमचे वस्तोंगी भावार्थान वाडूंक आनी भावार्थान जियोंक आमकां सोंपें न्हय. कित्याक आमी ह्या संवसारान जियेता. संवसार जो देवाक ओळखना, संवसार जाका देवाची पूर्ण समजणी ना, त्या संवसारांत आमी जियेता. तेन्ना आमी देवाक ओळखूंक आमचो प्रयत्न करूंक आनी भावार्थान ताजेर गोट रावंक आमकां जेजू हें बोड दिता. हें पयलें उदाहरण. दुसरें उदाहरण बाबा भयणो, जेजूच्या मरणा उपरांत दोग शीस एमाउस वाटेवेल्यान चलून वेताले. सगळे घुस्पल्ले, सांडलोले, भिरांतीन भरलोले आनी चलतां चलतां तांचे मदीं कोण एकलो मनीस उबो जालो आनी ताणें तांकां विचारलें, कितें चिंतात तुमी, कित्याक घुस्पल्यात तुमी? आनी त्या तरणाट्यांनी म्हणलें, त्या मनशांनी म्हणलें, तूं एकलोच हांगा इज्रायलांत ह्या दिसांनी कितें घडलां ताची खबर नासलोलो मनीस? आनी ताणें म्हणलें, कितें घडलां? जेजू सोमी स्वर्गार्थावन आयला, बापातावन आयला आनी बापाशी पोत्तून वेतलो म्हूण आमकां सांगतालो. इज्रायलाचे राज बांदूंक आयला म्हूण आमकां सांगतालो. हाका आमच्या जुदेवांनी मारलो आनी तो मेलो. आनी आज 3रो दीस थोड्यो बायलो आमकां सांगतात तो जिवंत जाला म्हूण. आनी जेजू तांकां म्हणटा, कितले म्हूण गोळये निबोर मोनाचे, भावार्थाची ओळख नासलोले आनी कोलाय घेनान तसले मनीस तुमी. आनी तो आख्खें पवित्र पुस्तक तांकां वाचून दाखयता. तरी तांचे दोळे उगडनात. तो तांचे बरोबर रातीक रावंक वेता आनी ते रातीक तांचे बरोबर आसतना जेजू उंडो मोडटा आनी उंडो मोडटा आसतना ते जेजू कडकोतात. तांचो भावार्थ जिवो जाता, तांचो भावार्थ जागो जाता. आनी ह्या वेळार ते दोगूय अशें म्हणटात, आदीं तो पवित्र पुस्तकाची शिकवण आमकां दितालो पळय तेन्ना आनी पवित्र पुस्तक आपणा विशीं कितें म्हणटा तें आमकां सांगतालो तेन्ना
आमचे काळीज भितरल्या भितर लासताले न्हय. पूण गे बाबा भयणो, आमच्या बाबार्थाची आकारणी करूंक, आमच्या बाबार्थाची कोलाय वाडोवंक आनी आमचो बाबार्थ तेंगशेक पावोवंक आमकां देवान 2 उपाय दवरल्यात. मिसाची बेट, ही उंड्याची मोडणी जी 6 म्हयने उणेंच आमकां नासली, हे भाशेन आमी घरा टीव्हीचेर मिसान वांटो घेताले. हे मिसाचे बेटेंत उंड्याचे मोडणेंत जेजू आमकां आजीर जाता आनी आमच्या बाबार्थाची कोलाय हाडूंक तो आमकां आदार दिता. दुसरे सुवातेर आपल्या उतराचे मोडणेंत, ही उतराची मोडणीकूय जाता जायत ल्हान क्रिस्ती समुदायांनी, फिरगोजेच्या संस्थांनी, सुमानाच्या आनी आयताराच्या मिसांनी ह्या देवाच्या उतराची मोडणी जाता. आनी जितले फावटी हें देवाचें उतर आमी मोडून बारीकसाणीन आमकांच वांटून घेता, तेन्ना आमच्या बाबार्थाची शेडमोडाय पयस जाता आनी आमच्या बाबार्थाची कोलाय दिसून येता. तिसरे सुवातेर बाबा भयणो, जेजू मेल्या उपरांत सगळे शीस पडोन गेल्ले, चिंतून की संपादले, ओ गेलो, आतां आनी कितें आमचो फुडार, पत्ते या आमच्या वावर धंद्याक. आनी असले परिस्थितीन ते आसतना सायबीण मायन तांकां एकठायले सेनेकलांत, वयल्या कुडांत आनी मागण्यांत. ती वेळ साधतना 50व्या दिसाचे परबे समयार जेजून आपल्या पवित्र आत्म्यांक तांचेर पाठयलो आनी पवित्र आत्मो तांचेर देंवल्या उपरांत हे शीस जे भिरांतीन बरोवन आसलोले ते दिरादीक गोवाय जावन पावले. एक जळटें उदाहरण, एक दीस पेद्रू आनी जुआंव दोगूय देव मंदिरांत भितर सोदताले आनी एक भिकारी थंय बसून आसलो. त्या भिकाऱ्यान आपलो हात पाठोवन तांचे लागीं भीक मागली, चिंतून ते कितें तरी आपणाक भीक घातले म्हूण. आनी त्या वेळार पेद्रून अशें म्हणलें, मनशा, म्हजे लागीं भांगार रुपये ओद्दुडू नांत, पूण म्हजे लागीं एक आसा, क्रिस्ता जेजूची, जिवोन जाल्ल्या जेजूची, संवसाराचेर आनी पातकाचेर जैत वेल्ल्या जेजूची पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां दिल्ली शक्ती म्हजे सोबे आसा. ही शक्ती घेवन हांव तुका म्हणटा, उठ आनी तुजे वाटेक लाग. आनी तो मनीस उठलो आनी आपलें जिवीत सारूंक गेलो. बाबा भयणो, ही ती पवित्र आत्म्याची शक्ती, हें तें पवित्र आत्म्याचें बोड. जेन्ना पवित्र आत्मो आमकां फावो जाता, पवित्र आत्मो आमकां मेवता, आमचो शेडमोडो जाल्लो बाबार्थ जागोवन येता. खंय मेवता काय आमकां पवित्र आत्मो? बावतिजमान तो मेळ्ळा. पूण घडये म्हाका खबर नासली जायत, आवय बापायच्या जबाबदारेक लागून म्हाका बातिज्म दिल्लो. मागीर तो म्हाका कुमसाराच्या साक्रामेंतान मेवला, हांवें कमन्याव घेवचे आदीं. तरी म्हाका घडये तें सगळें सोत समजूंक ना. हांव कुमसार जालां जायते फावटी, पूण संपूर्णायेन तो म्हाका मेवला जेन्ना हांवें क्रिस्मांचो साक्रामेंत घेतला तेन्ना. देखून त्या समयार बिस्पान म्हाका म्हणलोलें, गे मोर पवित्र आत्म्याच्या देण्यांची, गे मोर पवित्र आत्म्याच्या देण्यांची, आनी हें पवित्र आत्म्याचें देणें घेवन जा तूं क्रिस्ताचो गोवाय. तुजो शेडमोडो बाबार्थ जिवो जावं दी. हेंच कितें आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां सांगता. तुमी म्हाका विचारिनात न्हय हांव खंय वेतां काय म्हूण, पूण हांवें तुमकां जायते फावटी सांगलां हांव म्हजें काम संपोवन हांव वेतलो म्हूण. हांव वचत जाल्यार तुमकां आदावाचें, कित्याक हांव वेतां आनी बापाचो शारोती तुमकां धाडटां. तो येतलो तेन्ना सगळें सोत तुमकां शिकयतलो. जाल्यार बाबा भयणो, आज आमचो शेडमोडो जाल्लो बाबार्थ जिवो करूंक आमकां कित्याची गरज? पयले सुवातेर पवित्र पुस्तकाची गरज. संवय करून ह्या घरांत तेरसा आदीं ओ तेरसा उपरांत ओ आख्ख्या दिसा मदें एक फावटी 5 मिनट्यो तरी देवाचें उतर वाचूंक, तें नियाळूंक आनी तें जिविताक लावंक.
कितें तरी तातूंतली एक शिकवण घेवंक जायते पावटी आमी समजता तेच तें पवित्र पुस्तक 3 वर्सांक जाल्या उपरांत सगळें वाचून काबार जालें. आमी तर मिसाक गेले जाल्यार सगळें वाचून काबार जालें. बाबा भयणू, 25 पावटी तूं वाच आनी एक एक पावटी तुका कितें तरी नवो संदेश आसतलो. तूं तुजें मन आनी आत्मो देवाक उक्तो दत्ताय जाल्यार. आनी देखून जेन्ना हांव मन आनी आत्मो उक्तो धरून देवाक म्हजें काडी जुबात्ता तेन्ना देव पवित्र पुस्तकांतल्यान म्हजे लागीं उलयतलो. दुसरे सुवातेर बाबा भयणू, म्हजो शेडमोडो जाल्लो बाबाट जागोवंक मिसाची बेट. हे मिसाचे बेटेन हांव वांटो घेता तितले पावटी. मागीर जावं ती कारणांक लागून या कोविड दुयेंसाक लागून हांव टीव्ही मुखार बसून पळेवूं, ओ जावं ती हे भाशेन संदी मेळटा पळय तेन्ना इगोर्जेंत येवन हांव वांटो घेवं. हे मिसाचे बेटेंतल्यान जीव जेजू म्हाका जिवाड कोत्ता, म्हजो बावार्थ वाडयता आनी म्हजो बावार्थ जिवाड जावंक म्हाका आदार दिता. तिसरे सुवातेर पवित्र आत्मो, ताका हांव म्हज्या जिवितांत तापयतां तेन्ना, ताका हांव म्हज्या जिवितांत जागयतां तेन्ना तो पवित्र आत्मो म्हजो बावार्थ जिवाड कोत्ता आनी म्हाका जेजूचो गोवाय जावंक पाठयता. हे दिशेन जरी तर म्हजें क्रिस्तांवपण जालां जाल्यार हांवें पवित्र पुस्तकांत जेजू कोणभवला, मिसाचे बेटेन जेजू कोणभवला आनी साक्रामेंतांनी पवित्र आत्म्यांची गोठाय तर हांवें घेतल्या. हो पवित्र आत्मो शेडमोडो जाल्लो म्हजो बाबार्थ जागयतलो आनी तो जागोवन आयलो जाल्यार हांव जेजूचो गोवाय जावंक पावतलो. सोंपयतना तुमच्या दोळ्या मुखार घालता भाग्योन फ्रांसीस शावियर. भाग्योन फ्रांसीस शावियर महान मनीस, समाजा मुखार नामना जोडूंक सोदतालो. पूण इनास लोयलाची उतरां फ्रांसकाच्या काळजांत रोंबलीं. जेजूची उतरां ती इनासान आपली केल्ली, ती इनास फ्रांसकाच्या कानान घालता. कोण ती? फ्रांसीस, कित्याक उपकारोत जिखून सगलो संवसार इबाडून तुजो आत्मो. फ्रांसीस, कित्याक उपकारोत जिखून सगलो संवसार इबाडून तुजो आत्मो. ही उतरां फ्रांसकाच्या काळजांत रोंबलीं. त्या उतरां वरवीं फ्रांसकाचें जिवीत बदल्लें. फ्रांसीस फ्रांसाचो देश सोडून गोंयां पावलो आनी गोंयां भायर वचून क्रिस्ताची परगटणी केली. फाल्यां आख्खी क्रिस्ती पवित्र सभा मिसावांचो आयतार पाट्टली. भाग्योन फ्रांसीस शावियर मिसावांचो पात्रोन म्हूण पवित्र सभेन ताका परगटला. शेडमोडो जाल्लो फ्रांसकाचो बाबार्थ, आल्लोलो दोल्लोलो फ्रांसकाचो बाबार्थ, मोरूंक पावलोलो फ्रांसकाचो बाबार्थ जिवाड जालो जेजूच्या ह्या उतरां वरवीं. फ्रांसीस, कित्याक उपकारोत जिखून सगलो संवसार इबाडून तुजो आत्मो. आयज जेजू मिनीन जेजू तुका आनी म्हाका म्हणटा, कित्याक उपकारोत जिखून सगलो संवसार इबाडून तुजो आत्मो. तुजो आत्मो इबाड जायना जावंक शेडमोडो जाला तो तुजो बाबार्थ म्हज्या उतरांतल्यान पोसून घे, संस्कारांनी तो गिरेस्त कर आनी पवित्र आत्म्यांचे सुचोवणेक उक्तो राव. तेन्ना हो म्हजो बाबार्थ तुजे भितर वाडटलो आनी तूं फ्रांसका भाशेन हे बाबार्थाचो गोवाय जावंक पावतलो. आयच्या मिसांत भाग्योन फ्रांसीस शावियराचे मजतीन आनी मिनीन जेजूचे कुरपेन आनी सर्गींच्या बेसांवांनी हें देणें तुका म्हाका आमकां सोमेस्तांक फावो जावंक मागुया. आमेन. उबी रावया. जेजू म्हणटा, मागात आनी तुमकां मेळटलें, दारार मारात आनी तुमकां उगडटलें. आमच्यो थोड्यो गरजो देवा मुखार घालून ताजी कृपा आमकां मागून घेवया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी शेळमोळो जाल्ल्या क्रिस्ती जिविताच्या भावार्थाक गवळी निगा दिवंक देवाची जाणवाय आनी कृपा फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया.
जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता हांव तुका आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी ओळखून उर्बेन आनी बोलान पोरजेची सेवा चाकरी करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता हांव तुका आमा क्रिस्ती बाबा भयणांनी सगळ्या वेळार आनी सगळे सुवातांनी सोम्या जेजू क्रिस्ताचे उर्बे बरीत गोवाय जावंक आनी आमचे कुटुंब आनी खासगी जिवीत पोरजोळीत दिवती जावंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता हांव तुका कोविड-19 हे पिडेक लागून मनीस वेगवेगळ्यो पिडा अनुभवता. तर हे पिडे आड झुजूंक फावो तो उपाय आमा सोमेस्तांनी सांगातान घेवंक देवाची जाणवाय आनी बळ बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता हांव तुका सर्गीच्या मोगाल बापा आमी तुज्या भुरग्यांनी आमच्यो थोड्यो गरजो तुजे मुखार घातल्यात. तुजी कशी जाल्यार तूं शांती पावय क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. गीताचो अंक C2 पेज 28. C2 पेज 28. आमची पोळे वर्तना निष्कोलूंक पोस्त दाकारूस दोयाल बापा मोई मोगा ताचे वरवीं आमकां पोस दोयाल बापा मोई मोगा ताचे वरवीं आमकां पोस पवित्र आत्म्या देवून ये दाना आमची संस्कारच्या जेजू सोवे आमचो यो देवा काळजा आवडच्या म्हज्या भावां भयणींनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपोदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी भयमी आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्व जाणार देवा आमच्या मोगाल बापा आयच्या दिसा आमी भक्तीन करता ती बेठवणी मानून घे. कोरी जाणवाय आनी तुज्या गुटांची ओळख जोडूंक आमी अंतरेकतांव आनी कालत्या काळजान वावुरतांव. हे आमचे अंतरेक आनी प्रयत्न तुज्या बोलेपणान तुका मानता तसलो योद्न जावं दी. हे आमी मागतांव तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपोदवेदारा आनी सासणांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. दिसाची आमकां वाट दाखोवंक तुवें आमकां दिलाय सुर्या.
रातची आमकां दुलोबायेन चलोवंक दिलाय चोंद्रीम आनी नोकेत्रां आनी ह्या संवसारांतले आमचे दीस सोंपतोच सर्गींच्या सुखान तुका रूप रूप पळोवंक आमी पावूंक दिलाय आमकां तुजो एकलोच पूत जेजू संवसाराचो कोडो उजवाड काळुकाच्या राजांतली आमकां काडून तुज्या पुताच्या राजान तुवें आमकां एकठायलें उजवाडाच्या राजान जियेतोले तुजे पोरजेच्या दायजांत वांटो दिवंक तुवें बापा आमकां विंचल्याय देखून सर्गींच्या दुतां भोगतां सांगाती आनी पृथ्वेच्या सोमेस्त भावां भयणींक एकवटून तशेंच तुजे सगळे रोचणे बरोबर संतोसान आमी तुजी स्तुती गायतांव. Povit, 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 dol barazzo sorves por tu. Surgani sonsar bolla tuja voivovan, un surgi tuca soi. Sorves por acena vieta taca soi, un surgi tuca soi. बापा खरोच तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोने मेटच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porgotuja. Tuja kursar ani punurjivotpona vorvi tuven amka sodli somya sonsaracha sodvondara amchi sodvodko. बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पुरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती तिजो पोती बागयोन जुजे बागयोन धर्मदुतां आनी सोर काडी तुका मानोल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर बागयोन जेवाज बागयोन फ्रांसीस शावियर बागयोन रिता हांचे बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक आमेन. आमच्या सुरवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांचो वस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आक्कांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटोली आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटोली आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटोली आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संसाराचे पाप काडटा ती शेलेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सगळीं सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, बुकेल्यांची आशा बागोयता तसलो खरो उंडो दिवन तुवें आमकां दादोशी केलें. ह्या पवित्र जेवणांचो फोड कसो जाणवायेन बोल्लोल्यांक कालती आनी दुलोब काडीज आमकां दी म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातसो बसूया. आयज सेकंड वॉर्ड सांजो मोळों उदेक आमच्या भाव भयणांनी उर्बेन मीस म्हणून हाडलां. भावार्थान तांचो वांटो घेतला आनी सगळ्यां पासून मागलां कित्याक जाय तें येवंक जावंक ना. आनी फाल्यां आयतारा दीस नवो वाडो आनी कपेल वाडो ही सगळी मांडावळ करूंक. तुमी जाणात फाल्यां आयतार पूण आमकां आयताराचे आनी सोंताचे मिसान वांटो घेवंक कायदो ना. पूण तरी आसतना आमी मिसान वांटो घेवंक सोदता
पूण घडोना देखून आमी CRTVचेर गोवा रिपोर्टर्स हाचेर स्ट्रीम लायन म्हणजे डायरेक्टली मीस बेता घरांनी देखून तुमी फोटोईन करून अशें मिसाक येवंक भितरल्यान फाटल्यान मिसाक येवंक सोदूंक फावना पूण घरान रावन जाता ते भाशेन मिसान वांटो घेवन चाव आनी मिनीन जेजू लागीं मागचें कधी करून हे 20 पिडेचेर आमकां जोयत दी म्हूण सोंसतल्यांक बेगीन बोरींग कोर आनी पावतल्यांक गोठाय बॉल दी म्हूण आनी बेगीन आमकां हें वॅक्सीन मेळो म्हूण आमी मागुया. तुमी चोत्रायन थोडी जाल्या हो जोर आयला जाल्यार मिसाक येवचें न्ही देखून आमचे कोऑर्डिनेटर आनी वॉलंटियर्स आसात ते चोत्रायन आनी कोण म्हणजे स्ट्रिक्टली तुमकां थंय चॅक करतात. आमी ते सगळे सवलती हाडल्यात आनी तुमी ते करतात ते प्रमाणे चलचें कित्याक तुमचे भलायकी पासत तुमचे बऱ्या पासत आमचे बऱ्या पासत 10 जाणांचे बऱ्या पासत आमी विसरूंक फावना. आयज तुमकां सांगलें फाल्यां दुसरें येतले तुमी एकामेकाक सांगचें तुमच्या घरांनी तुमकां मेळटात तांकां हे कायदे आमी पाळूंक सरकारान दिल्यात तेच बरोबर आमचे बिझनस साहेबान व आमचे DSOचे अधिकाऱ्यांनी आमकां ते दिल्यात आमचे बरे पासत. जायत्यांक मिसान वांटो घेवंक मेळना तांकां आमी दुसऱ्या दिसांनी पासून युट्यूबाचेर घालूंक शकता जशें फर्स्ट एनिवर्सरी वो मान्स मायंड कोणाक जाय जाल्यार युट्यूबाचेर घालूंक पलवेगराक मेळचें. 22 फेर ब्रेस्तारा दीस दबाजीक परब आमच्या मिनीन जेजूची आनी दोबाजीक मीस जातलें 8 वरांचेर थंय मीस तुमकां घरांनी पावूंक तुमी वांटो घेवपाक आमी लायव्ह स्ट्रिमींग करतले उबेंच तुमच्या घरांनी टीव्हीचेर आसतलें CRTV आनी गोवा रिपोर्टर तुमकां हाडटले. आतां कुमन्यांव जातलो मिसा उपरांत आशिर्वाद घेवन कुमन्यांव आनी मागीर कुमन्यांव घेवन तुमी पोतून दोतरायन जाग्यार बसतलीं सालवी आसता देखून पूण दुसरे कडेन हांगा थंय भोंवनाक तुमचेच कोदेलाचेर तुमी बसूंक जाय. कुमन्यांव घेतना दाखयता ते भाशेन येवचें मास्क घालून येवंक जाय. पाद्री मास्क घालून कुमन्यांव दितालो मास्क घालून हात 10 हात उजव्या हाताचेर दवरून पयस काडून कुमन्यांव मागूंक जाय. कुमन्यांव घेतलो म्हणटच थंय 2 सकल आहात एक सकल एकल्यान वेचें दुसऱ्या सकलान दुसऱ्यान वेचें आनी मागीर थंय कुमन्यांव मास्क देंवून कुमन्यांव शिवचो जेजू नमस्कार करचो आनी मागीर परतून येवन तुमच्या जाग्यार बसचें सालबी आसा देखून नाजाल्यार घरा वचपाचें पूण बसून तुमी जेजूक दिनवासूंक आनी मागणें करूंक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवें आसूं. सोर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमीन. वचून येयात जेजू क्रिस्ताचे शांतीन जेजूनूच दिल्ले उपाय घेवन आमचो शेळमोळो बाबार्थ जागोवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गिताचो अंक D40 पेज 69. D40 पेज 69. Sorgi hundo Jesun dilo amka woslo fawo naslo amco Jesu
जेवण जालो आमचे आत्मी बुकेक पावलो ये जेसू बेगीन तूं ये ओतमो तुका घेवंक रावता ये जेसू बेगीन तूं ये ओतमो तुका घेवंक रावता सुर्गी जेवण जेसू दिता आपली कुडमास समोर पिता देवा मेंढरो आपूण जाता आमा मनशां कावूंक दिता ये जेसू बेगीन तूं ये ओतमो तुका घेवंक रावता ये जेसू बेगीन तूं ये ओतमो तुका घेवंक रावता Maka devan manna dillo kuding gotai to ditalo surgi udo chesun dilo otmiang gotai to ditolo Jesu begin tu Otmo tuka gewung krauta Jesu begin tu Otmo tuka gewung krauta Jesu tuzo ugdas corin saliar. Jesu ugdas corin saliar tuzo Karzak sonto sanon bokta kitlo Puntun hajir zalui zalyar puro Dados kain virun vechakotmo Jesu tuja povinnava sarki Modur sungit koi soruts na gauche God
Ave utor tornatle na gorche, dulop chitun monat na upsoche. Jesu patkia eklots tu borvaso, ulo martiang kitlots tu konvalo. Tu kasotiang kitlots muntu bolo, turbok toliang koso tu nazauco. बाळोक जेजूक मागणे हे जेजू तुवें सांगलाय मागात आनी तुमकां तुमी घेतल्यात सोदात आनी तुमकां मेळटलें दारान मारात तेन्ना तुमकां उगडटलें जेजू तुजे बोव भाग्यवंत मायेचे मजतीन आमी दारान मारता आमी सोदता आनी आमकां तुजो उपकार फावो कर म्हूण मागता सगळें तुमी म्हज्या नांवान बापा लागीं मागशात तें तो तुमकां दितलो तुमी जेजू तुज्या नांवान भाग्यवंत मायेचे विनोतीन बापाक आमी उलो मारता आमची खालती मागणी आयकून घे सगळे पोरजेक हे संकटांतली 20 पिढ्यांतली निवार संस्थाल्यांक बेगीन इलाज दी आनी भावतल्यांक बोडान धीर दी आनी आमकां बेगीनाचेर कोणेंचो पांय मेळोसो कर तूं जेन्ना रादोड चलयताय सासणांच्या सासणांक आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसू प्रार्थुया प्रितीच्या बाप्पा येजूच्या पवित्र नांवाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सुरोवण केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता ह्या जिवितांत ताची गोडसाण चाकून दादोशी जावंक आनी स्वर्गांत तुज्या आमच्या बापाच्या घरा आनी बासलोली संतोशी सोपून भोवती जोडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन देवाचो आदार सदांकाल आमचे तांय आसो आमेन गीताचो अंक H2 पेज 107. बाळोक जेसू मोगाड आमचो उसवाड स्वर्गा संवसाराचो संतोषमा सोमेस ताचो पोरजोळ मोनानो केत्राचो संतोषमा सोमेस ताचो पोरजोळ मोनानो केत्राचो बाळोक जेसू उमरूत आमचो व्हडतो ओनूच सेराफीचो आनंदाच्या निबोडव्याचो मुकुट सगळ्याक वारीचो आनंदाच्या निबोडव्याचो मुकुट सगळ्याक वारीचो